Like, subscribe, and get notified. Unlike in previous years where the inauguration of the International Film Festival of India takes place at Indoor Stadium Bambolim, this year the 56th International Film Festival will start with a float parade at 3:30 p.m. from Old Secretariat to Kala Academy. The main inauguration venue and the red carpet will be in front of the old GMC, Panjim, and the entire road in front will be converted into an open-air auditorium which will accommodate 2,500 people, Chief Minister Pramod Sawant told media on Monday. Listen to the details. International Film Festival हे आमचो ओल्ड GMC कॉम्प्लेक्स हांगासर तेजो मेन स्टेज आसतलो आनी त्या मेन स्टेजीचेर VVIPs आनी इनॉग्रल सेरेमनी जातलो फ्रॉम द ओल्ड सेक्रेटरीट टू कला अकादमी हाज्या पर्यंत ती हे जे आहा पळय न्हू परेड ही परेड कंप्लिटली जाता त्या परेडीचो रूट जो आहा पळय न्ही वो तातूंतल्यान जातलो थंय सुरू जातलो द फर्स्ट म्हणजे जवळपास 3.5 वरांचेर सारको कार्यक्रम जो आहा तो सुरू जातलो म्हणजे VIPs आनी तेंचो रेड कार्पेट वो आयनॉक्स आनी भितरल्या हातूंतल्यान रेड कार्पेट एरिया आसतलो आनी भितरल्यान आयल्या उपरांत ती कंप्लिटली व्हडली बिगर स्टेज आसतली ती बिगर स्टेज त्या स्टेजीचेर मेन बाकीचे सगळे VIPs गेस्ट येयल्ले हे सगळे आसतले ओपनिंग म्हणजे बाकीचो तेंचो 3:45 टू अप टू 4:10 पर्यंत बाकीचे सगळे स्पिचीस ऑफ सेक्रेटरीज आनी हे ते चलतले ओल्ड GMC कॉम्प्लेक्साचो मेन रोड जो आसा पळय न्ही थंयसरलो पयलो हे कल्चरल परफॉर्मन्स हो रोडाचेर जातलो ताका स्क्रिनी सायड हे ते सगळे घातलेले आसतले म्हणजे पयलो परफॉर्मन्सूय बी तितक्याच पद्दतीन तो रोडाचेर तशेंच एम्बियन्स इट वील बी द इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल वेन्यू इट इज नॉट जस्ट द रोड ओके ताका दोन कडेन स्टेजीस ताका बसपाचो प्लॅटफॉर्म्स हेवटेंतल्यान VIP बसपाक वेगळे पब्लिकाक बसपाक वेगळे अशें ऑल टुगेदर जवळपास 2-2.5 हजार लोकांक बसपाची अरेंजमेंट थंय आसतले आनी दॅट वे होल कॅम्पस वील कन्वर्ट इन टू द एंटायर बीग गूड इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल इनॉग्रल वेन्यू हो इव्हेंट वेन्यू थंयसरलो जातलो आनी ते जाल्या उपरांत आमी फ्लोट धरल्या उपरांत थोड्या जाणांनी आमची प्रसिद्धी करतना शिमग्याचेच फ्लोट थंय येतले म्हणून शिमग्याचेय येवचे ना आनी कार्निवलाचेय येवचे ना हे फ्लोट जे आसतले 12 फ्लोट हे गोंयचे आसा आमच्या आनी वीच इज टोटली फिल्म इंडस्ट्री रिलेटेड हांवें तर सांगलां की गोंयांतले फिल्म प्रोड्युसर्स फिल्म लायनीन आशिल्ल्या ह्या सगळ्या जाणांक इनवॉल्व करून घ्या त्या सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन ESG कडेन कॉन्टॅक्ट करचो कोंकणी फिल्म प्रोड्युसर्स आसा हांच्यांनी बी म्हणजे त्यांचो परफॉर्मन्स कोंकणी फिल्म हे दाखोवपा खातीर त्या म्हणजे लायव्ह फ्लोट जो आसा पळय न्ही ताजेर तेंचो परफॉर्मन्स जातलो ताजेर ते दाखयतले सगळे हे जाले 12 उरलेले 11 फ्लोट जे आसा हे प्रोडक्शन हावजीसांचे आसात डिफरंट प्रोडक्शन हावजीस आपले फ्लोट करतले 3 स्टेटी दे आर रेडी टू शो देर परफॉर्मन्स ऑन दीस फ्लोट हाजेर दाखयतले अशे 26 फ्लोट्स हे थंयसर एट्रॅक्शन फिल्म इंडस्ट्रींतल्या लोकां खातीर पळोवपा खातीर आसतले हांव समेस्त गोंयकारांक आनी जेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन केलां ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे त्या खातीर VIP सिट्स अरेंजमेंट आसतली आनी सिटींग अरेंजमेंट आसतली हाज्या खातीर पासीस अवेलेबल आसतले त्या खातीर ते घेवचे आनी उरलेल्या पब्लिका खातीर हो ओपन आसतलो कित्याक हेजे थोड्या जाणांनी हांवें आयची प्रेस कॉन्फरन्स इतक्याच खातीर घेतली की तो थोड्या जाणांक दिसूंक लागला की ते फिडे खातीर थंयसर ना फिडेचो प्रोग्राम हो टोटली तांचो फिडे वेन्यू जो आसा आरपोरा ओके हे खंयचे रिसॉर्ट रियो रिसॉर्ट हा रियो रिसॉर्ट थंयसर सुरू आसा ताजो आनी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाचो कसलोच ताका लागून ऑब्स्ट्रक्शन बीन जालां अशें कांयच ना ओके त्या खातीर हाजी तयारी पूर्णता आमी सुरू केला नेक्स्ट 5.5 वरांच्या उपरांत म्हणजे हे एके वटेंतल्यान चालू उरतलो बाकीचे सगळे म्हणजे लास्ट टायम आमी कशें आकाश कंदील कॉम्पिटिशन्स थंयसर ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन्स इवन दो फोटोग्राफर तेंच्यांनी फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन हे सगळे तितक्याच वेन्यूच्या भितर एक बरो एम्बियन्स येवपा खातीर थंयसर हो सगळो अशा पद्दतीचो हे चालू उरतलो हो एकंदर हे वेन्यू आमी म्हणटा तसो आमचे ओल्ड सेक्रेटरींतल्यान मेन वेन्यू जो हांगा जातलो ओल्ड GMC कॉम्प्लेक्स हांगासल्यान आनी ह्यो हांगासर बाकीचे मागीर फ्लोट ह्या पद्दतीन वतले दीस वील बी द टोटल हे जातलो कारण त्याच स्टँडर्डाचे हो जो आहा पळय न्ही हो कंप्लिटली हे करपाचो थारायला आनी तितकोच बरो हेजो प्रोग्राम
करपा खातीर वेगवेगळे तसलो दिस इज अ रेड कार्पेट फॉर द ओल्ड GMC ह्या पद्दतीचो हे ताजो जातलो ओके. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.